तेजर एक पुस्तक बरयलें आनी तेतून बरें डिस्क्रिप्शन सारकें बरयल्ल्या कारणान साहित्य अकादमीचे 1985 तांकां इनाम फावो जालें. मागीर अशे भुतानाक गेले आनी बाकीच्या खूब हेरां गांवांनी गेले. ताचेरूय त्यांनी थोडी थोडी बुकां बरयल्लीं आसा, पण ती आजून छापणावळीन येवंक ना. खुबशे अशे निबंध बरयले आनी ह्या निबंधाक एक बरे लोकां कडल्यान प्रतिसाद मेळ्ळो. तितून दोतोर TM पै फावंडेशन म्हणटा पळय तांचे ताका एक अवॉर्ड मेळ्ळे. आनी 1998 ह्या तरेन त्यांनी मागीर अशे कादंबरी बरोवपाचे अशें थारायलें. तेज्याक पयलीं एक बोरकारी म्हणून एक अशे ते बरयताले, बारीकशें लिखाण करताले आनी ते खूब लोकांक आवडटाले. कादंबरी अशी एक बरोवपाक लागून एक डायरी कशी ताणें कंटिन्युअसली बरयली. मागीर सखी वसुंधरा म्हणून ही तेंची एक बरी कादंबरी अशी एक लोकांक खूब आवडली. मागीर आनी बारीकूय खूब अशें साहित्य तेणें खूब अशें निर्माण केलां. आनी मेन म्हणजे बिंब म्हणून जे मंथली मॅगझीन येता, जे म्हयन्यान येता, प्रत्येक म्हयन्यान ते त्यांनी बरे भाशेन उजडावपाक हाडलें. आनी चडशे आमचे युवा जे भुरगे तरणाटे जे आसा न्हू, तेची खूब अशी भितर लिखाण आसता जे तितूनच्यान ते वायट व्यसनांच्यान ते बरे जावंक शकता. जे ड्रग एडिक्ट आसा, घोळे वखद बीन आसा, तेजेर तेणें बरे बरे लेख बरयले आनी तितून खूब जाणांक असो फायदो जालो. तर अशे कोंकणी साहित्यांतले एक गाजिल्ले व्यक्तिमत्व आमच्या केंद्राच्या शंकर भांडारी सुवाळ्याक लाभला म्हणून आमकां तांचे विशीं खूब खोशी भोगता. देव बरें. देव बरें करूं तारी सर.